दिसा दुसरो व्हिडिओ एडिट करून ताणे तो दुसरो व्हिडिओ त्याच दिसा रिलीज कित्याक करना हो एक प्रश्न आसा। तो व्हिडिओ आनी वकला घालून काडचो पडलो आनी तो व्हिडिओ काल कोइन्साइड्स विथ माय entry to Old Goa police station where I was kept like a criminal, as if investigated like interrogated like a criminal from 11 o'clock till about 4:30 5 o'clock. म्हणजे this is how a witness is treated. as witnessani भिवपाची गरज आसा। तुमकां जर क्रायम खंय घडटा बिडटा असो दिसत जाल्यार the way police are acting today, you should not try to report it to the police. You might be made an accused. ज्या तरेन आज हे इन्व्हेस्टिगेशन चल्ला, पोलिसाच्या एंटायर एक्शनाचेर डावट आसा। क्रायम ब्रांचाचो SP 8 दीस गायब खंय आशिल्लो हो मोठो प्रश्न म्हाका दिसता तुमी काल ताका करूंक जाय आशिल्लो, पण आय थिंक ही हॅज अवॉयडेड लॉट ऑफ क्वेश्चन्स इन हिज प्रेस कॉन्फरन्स वीच वर आस्क्ड, व्हेरी रेलेवंट पॉइंटेड क्वेश्चन्स वीच वर मेड। DGP गडबडलो जेन्ना प्रश्न विचारलो तेन्ना काय हाजेर आनी ओगी रावलो। ही सायलन्स आर एक्चुअली गोल्डन वर्ड्स। Question remains is the timing of this video. So source, timing, authenticity of second video has to be probed as much as I am being probed. So to video खंयच्यान आयलो गोंयांत, कोणाक मेळ्ळो आनी कोणी तो तुमचे कडेन पावयलो हो सोर्स प्रोब करपाक जाय। जितलो म्हाका प्रोब केला तितलो आय विल गो। दंड भेद म्हणटात ही ट्रिक खंयतरी यूज करता कशें तुमकां दिसता? कित्याक पयलीं तुमकां ऑफरी केल्ली कशें आसा, साम दाम दंड भेद हे चाणक्य नितीन बरयलां। अर्थशास्त्र आनी चाणक्य नीती, प्रत्येक मनशान चाणक्य नीती वाचची। म्हाका गिफ्ट चाणक्य नीतीचो बूक म्हज्या बायलेन गिफ्ट केल्लो, चाणक्य नीती म्हणून, तो हांवें खूबदां वाचला। आमी गिताय वाचल्या, आमी रामायणय वाचला, हांवें महाभारतय वाचला, त्याच बरोबर हांवें बायबलय वाचला। आनी प्रत्येक ह्या पुस्तकान एकूच गोष्ट बरयल्या की सत्याचो विजय हो जाता आनी जी गोष्ट वायट आसता, वायट प्रवृत्ती आसूं, फटेपणां आसूं, ह्या प्रत्येक गोष्टीचो नाश आनी विनाश हो एक दीस अटळ आसताच आनी सत्याचो विजय जातलो। सत्यान आमकां विश्वास आसा आनी म्हाका म्हजेर विश्वास आसा, म्हज्या फॅमिलीचेर विश्वास आसा आनी सगळी फॅमिली जी हांगा आपलो टायम काडून दिसभर हांगा क्रिसमसाची ईव आसा, देर आर सो मेनी ऑफ माय कॅथलीक फ्रेंड्स ऑल्सो वर हियर, वीच शोज द फेथ दॅट दे हॅव पुट इन मी। देर आर सो मेनी ऑफ माय वेल विशर्स। आज म्हाका दिसता काल आनी आयच्या भितर देवाक फूल घालपी म्हजे कितलेशेच फॅमिली मेंबर फ्रेंड आसा, तांणी सांगलां सत्य आसा, जर अमित पालेकर सत्या बरोबर आसा जाल्यार कांयच जावपाचें ना, कांयच हार्म जावपाचें ना, आय एम नॉट एनीवे स्कॅर्ड। अमित, एक क्वेश्चन आसा फ्रॉम दॅट व्हिडिओ, वूड लायक टू आस्क इज दॅट वेर ही सेज 4 व्हिडिओ धाडले म्हणून आनी मागीर म्हणटा तो सडनली फेक व्हिडिओ, हाऊ डू यू रेसिप्रोकेट ऑन दॅट? आय रियली डोंट नो रे बाबा। पयलीं म्हणजे हांव म्हणना तो तुजो डिसोजा इज इनवॉल्वड इन समथींग ऑर एनीबडी इज इनवॉल्वड इन एनीथिंग। आय हॅव ओनली सेड दॅट दीज व्हिडिओज हॅव कम एंड दीज व्हिडिओज आर बींग गिवन। सोर्स ऑफ दॅट व्हिडिओ ताणें काडले, कित्याक काडले, फोटिंगपणाचे कित्याक केले, म्हाकाच कित्याक काडले, आनी कोणाक कित्याक काडले, पुलिसांनी प्रूफ करचे। पण त्याच बरोबर हेंय प्रूफ करचे की सेकंड व्हिडिओ ताणें खंय काडलो, तो कोणाक धाडलो, तो काल हांव भितर सरता आसतना पुलीस स्टेशनानूच कित्याक आयलो, ह्या गोष्टीचेर तितलेंच इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय। सो कोणी खंयचे पयलीं पब्लीश केलो तो व्हिडिओ, खंयच्या सोशल मिडियाचेर आयलो, तांकां सगळ्यांक काडचे पुलीस स्टेशनान। मुखार हाडल्या तशें सकाळीं 11 आपोवचे, सांजचे 5 पर्यंत दवरचे, च्या कॉफी दिवची तांकां, आतां चणे भिकणाय मेळटा हांगा ती दिवची तांकां आनी तांकां धाडचे। आय थिंक दॅट इज हाव इट शूड बी। द रूल्स ऑफ गेम शूड बी सेम टू एवरी इंडियन सिटीजन। आय एम इंडियन सिटीजन। आर्बिट्ररीनेस शूड नॉट बी दॅट आय शूड बी हँग for no fault of mine, and the people who are in the same vehicle or same cart should be kept separately. Everybody should be treated equally before law. I am only seeking to police to seek equality before law. म्हाका हाडल्या तशेंच कालचो व्हिडिओ खंयच्यान गोंयांत निर्माण जालो, खंयच्यान आयलो, हाजो सोर्स तांणी फायंड आउट करचो आनी तातूंत भितर जे स्टेटमेंट केले ते लोकांक हरशीं म्हणून कळपाचें। दोनूय सायड बाय सायड तुमी एनालायज करा आनी दाखोवन दिया लोकांक की हाव दीस 2 videos actually shows the falsity of the second video. But let the police probe it. I am going. Why Amit Palekar? Why Amit Palekar? Hi Amit Palekar. Aam Aadmi Party. 1 minute. Aam Aadmi Party. First question asked to me is why Amit Palekar? आज एकूच मनीस असो आसा अशें दिसता म्हाका आनी आमची पार्टी एकूच अशी आसा आनी वी आर विथ अलायन्स पार्टनर्स, वी आर टेकिंग अप इश्यूज
वीच आर पॉकिंग द गव्हर्मेंट ते खंय तरी तोपता दुखता आनी तो कांटो काडटलो जाल्यार अमित पालेकराक कुशीक काडल्यारच तो कांटो सायडीक सरतलो न्ही. अमित पालेकर तुम आगे बढ़ो.